पातका शिवाय कोणूच जल्माक येयना. देवाचें उतर सांगता सगळे पातकी जाल्यात आनी देवाचें अनंत दर्शन तांकां अणतल्लां. मोगा बाबणानो, दावीद देवाच्या वाटेन चलतना आमकां दिसता आनी आतां तो हेब्रोनाक वेता. त्या सुवातेर जुदाच्या वंशाचो राजा तो जाल्लो आसा. तशेंच त्याच वेळार अब्नेर नांवाचो जो सावलाचो सेनापती आसलो, ताणें इशबोशेत ह्या सावलाच्या पुताक इस्रायलाच्या 11 वंशाचेर राजा केलो आनी आतां तांचे भितर झूज सुरू जाल्लें आसा. दुसरे सामुएलाचें पुस्तक 2 आविसोर आनी पयले वळी प्रमाणे आमी पळोवया. आतां सावल ह्या सुवातेर ना. आतां मुखार कितें घडटा हाची म्हायती दाविदाक नासली. तो देवाक विचारता की आपूण जुदाच्या खंयच्या एका नगरांत वचूं. दाविदान हो प्रस्न कित्याक विचारलो? कारण तो पॅलेस्टायन देशांत आसलो. सावल मेल्लो आसा आनी दावीद ताचे उपरांत इस्रायलाचो राजा जावन आसा. जो पर्यंत देवाची खरी वाट ताका फावो जावंक ना, तो पर्यंत दाविदान आपणाचे जाणवायेन कांयच करूंक नासलें. आतां ताका इस्रायलाचेर राज करूंक जाय आसलें आनी देवान ताका विचून काडचो नासलो, कारण ताका पयलींच देवान विचून काडलेलो आसलो. देव दाविदाक सांगता की सांबाळून वच, तुज्या मनांत येता तशें इस्रायलाचेर राज करूं नाका, तर त्या देशांत वचून खोद आपणाकूच त्या लोकां पासत तुवें तांकां भेटोवचो आसा. जेन्ना दावीद हेब्रोना कडेन गेलो तेन्ना ताणें आपणाच्या बाराबर 2 बायलांक घेतलीं. कदाचित तुमी विचारतले की 2 बायलां करप हें सारकें आनी देव अशें करूंक परवानगी दिता? ना मोगाळ भाव-भयणानो. पूण जेन्ना दाविदान अशें केलें तेन्ना ताका ह्या गजालींचो बरोच त्रास जाल्लो आसलो. इतलेंच न्हय तर ताणें आनिकूय बायलां करून घेतलेलीं आसलीं. हें आमकां उपरांत पळोवंक मेळटलें. 2 आविसोर आनी 3री वळ. दाविदाचे प्रमाणीक लोक सुद्दां दाविदाच्या सांगाता हेब्रोन ह्या सुवातेचेर आयलोले आसले आनी ते त्या सुवातेचेर रावंक लागले. 4थी वळ. आतां दावीद जुदाच्या वंशाचो राजा जाता आनी आतां ताचो अभिषेक करतात. दावीद एक व्हड जाणवायेचो मनीस जावन आसलो. तो देवाचे येवजणेन चलणारो मनीस जावन आसलो. दाविदाचें जिवीत एक वेगळेच तरेचें आसलें. दाविदान आपणाच्या लोकांक मानून घेतले. दावीद आपणाच्या लोकांची मनां जाणा जावंक पळयतालो आनी तो लोकांक कशे तरेन आपणाच्या राजांत रावचें हें शिकयतालो. ताचें राज खूब सोबीत जावन आसलें. ताणें परजेची खूब सेवा केली आमकां पळोवंक मेळटा. दाविदान 2 फावटीं सुयेक घेतलेलो आसलो की सावलाक मारूंक, पूण देवान दाविदाच्या हातांतल्यान सावलाक मरण येवचें न्हय म्हूण पयलींच येवजण केल्ली आसली. दाविदाच्या हातांत तो सांपडलो, पूण दाविदान ताका मारूंक नासलो. दावीद तशें करूंक शकनासलो, कारण तो जाण आसलो देवान ताका मागलेलो आसा. जाचेर देवाचें मागणें आसा ताका कोण मारूंक शकता? हाजे वेल्यान दाविदाच्या भितर आसलेलो बरो गूण आमकां पळोवंक मेळटा. पूण दाविदाच्या पातकाक लागून ताचे भितर आसलेले बरे गूण भायर सरूंक नासले. पूण आतां ताणें आपणाचें जिवीत दोनयाच्या हातांत सोंपयल्लें आसा. दावीद एक खरो देव भिरांतेचो मनीस जावन आसा.
देव बिरातीन तो चलणारो जावन आसा. उपरांत ताणें आपल्या पातकाचें पिराजीत केलें. आपल्या पातकाचें ताणें बोगसणें मागलें. ताच्या जिवितांत आयलोल्या पातकाचें बोगसणें जो पर्यंत ताणें मागूंक नासलें तो पर्यंत ताजें राज बरें जावंक नासलें. आतां दावीद एका राजाच्या रुपान आमकां दिश्टी पडटा. दावीद आतां मुखार आनी मुखार वेताना आमकां पळोवंक मेळटा. दाविदाचें राज आतां व्हड जावचें आसा. देवाचो आशिर्वाद ताका भरपूर मेळचो आसा. दाविदाक आपणाचे पोरजेचें पडोवन गेल्लें आसलें. सावलाक आनी जोनाथानाक जरी तो भिवून परत आपल्या देशांत येवंक सोदिनासलो तरी देवान ताका परत आपणाच्या देशांत हाडलेलो आसलो. अब्नेर जो सावलाचो पूत आसलो, जो आपणाच्या बापायच्या फाटल्यान राज करपी जावन आसलो, तोय त्या सुवातेचेर आसलो. पूण ताणेंय ताका कांयच करूंक नासलें. कारण दावीद जाणा आसलो की आतां इस्रायल पोरजेचो राजा आपूणच जातलो म्हूण. 8वी आनी 9वी वळ ह्या सुवातेर राष्ट्रांत फूट पडलेली आसा. एके वटेन दावीद राजा आसा आनी दुसरे वटेन सावलाचो पूत राजा जाल्लो आसा. आनी आतां दाविदा भितर आनी सावलाच्या पुता भितर लढाय जावंक पावता. आनी जेन्ना खंयच्या देशांत लढाय जावंक पावता तेन्ना त्या देशाची उदरगत जावंक पावना. लढायेक लागून जायते नुकसाण जावंक पावता. अब्नेर म्हणटा, तरणाट्या मनशांनी उठोन आपणाच्या मुखार 2 आद खणचे यवाब ह्या पासत तयार जालो. ह्याच तरेन ह्या गजालीचो ते निकाल लावचे आसले. जायत्या अडचणी वरवीं दावीद आतां बरोच अनुभव घेणारो मनीस जावन आसलो. जायते तरेचे अनुभव ताका आतां फावो जाल्ले आसले. जेन्ना एका मनशाक खरे अनुभव फावो जाता तेन्ना तो खंय उबो रावंक शकता. तो राज करूंक शकता. मोगा बाबळांनो, सावलाचें घराणें आनी दाविदाचें घराणें हांचे मदें जायतो काळ पर्यंत लढाय चालूच आसली. पूण सावलाचें घराणें अस्कोत जायत गेलें आनी ह्या सुवातेर आमकां दाविदाचे पूत दिश्टी पडटात. ताजो पयलो जल्माचो पूत अनमोन हो जावन आसलो. ताजो दुसरो पूत किलाब, ताजो तिसरो पूत अबशालोम आनी चवथो अदोनिया, तशेंच 5वो शेफाट्या, तशेंच 6वो इत्राम. ही सगळीं भुरगीं दाविदाक हेब्रोन ह्या सुवातेचेर जाल्लीं आसलीं. तीं सगळीं एकाच बायले पासून जावंक ना, तर तांच्यो आवयो वेगवेगळ्यो जावन आसल्यो. आतां अब्नेर हो दाविदाक ह्या सुवातेचेर मेळटा. आनी अशें जालें की सावलाचें घराणें आनी दाविदाचें घराणें हांचे मदें लढाय जायत आसतना अब्नेर हो सावलाच्या घराण्याक बळ दिता. सावलाक आनीक एक बायल आसली आनी तिचें नांव मिस्पा आसलें. आनी वो अब्नेर आपणाच्या बापायच्या बायले कडेन गेलो आनी ताणेंय गोड पातक ह्या सुवातेचेर आदारलेलें आसलें. अब्नेरान आपणाचे दूत दाविदाशी धाडले आनी तांकां सांगलें हो देश कोणाचो जावन आसा. आनी ताणें म्हटलें, म्हजेशी तूं आपणाचो करार कर आनी सगळें तुजेशी येवचें म्हणून म्हजो हात तातूंत आसतलो. तेन्ना ताणें म्हटलें, हांव तुजेशी करार करतलों, पूण एक गजाल हांव तुजे कडेन मागतां. तूं म्हाका मेळूंक येवशी तेन्ना सावलाची धूव मिकल हिका पयलीं तूं म्हजेशी घेवन ये, ना तर म्हजें तोंड तूं पळोवचो ना. आनी दाविदान सावलाचो पूत इश्बोशेत हाजे कडेन आपणाचे मनीस धाडून दिवंक म्हटलें, म्हजी बायल मिकल जी हांवें
म्हज्या पासत जोडून घेतलेली आसा ती म्हाका तूं दी. अशें सांगल्या उपरांत इश्ट बशेतान मनीस धाडून तिका तिच्या घोवा कडेन धाडली. आनी उपरांत इस्रायलाच्या वडिलां कडेन अब्नेरान उलोवणें केलें. ताणें म्हटलें, दावीद तुमचो राजा जावचो म्हणून तुमी पयलीं पळयताले, तर आतां तशें करात. कारण देवान दाविदाशी उलोवन म्हटलेलें आसा, हांव म्हजो सेवक दावीद आजे कडल्यान म्हजे लोक इस्रायल हांकां पॅलेस्टायन हांच्या हातांतल्यान आनी तांच्या सगळ्या दुस्मानाच्या हातांतल्यान सुटका फावो करतलो. आनी हें अब्नेर बेंजामिनाच्या लोकां कडेन उलयलो. उपरांत इस्रायलाक आनी बेंजामिनाच्या सगळ्या घराण्यांक जें कितें बरें दिसलें तें सगळें दाविदाक सांगचे पासत अब्नेर हेब्रोन ह्या सुवातेचेर गेलो. मोगा बाबडानो, अब्नेर दाविदा कडेन हेब्रोन ह्या सुवातेचेर आयलो तेन्ना 20 मनीस ताच्या बाराबर आसले. आनी हे पळोवन दाविदान अब्नेराक आनी ताच्या सांगातान आयलोल्या मनशांक जेवण दिवची तयारी केली. ताणें त्या सुवातेर जेवणावळ केली. हें सगळें जाल्या उपरांत अब्नेरान दाविदाक म्हटलें, हांव परत वचून इस्रायलाच्या सगळ्या लोकांक एकठांय करतलो. कारण ताणें तुजे कडेन करार करचो आनी तुज्या जिवाक दिसता तितल्या लोकांचेर तुवें राज करचें. उपरांत अब्नेर शांतीन गेलो. आनी आतां तो योवाब अब्नेराक फितुरी करूंक सांगता. तर पळोवया दुसरें सामुएलाचें पुस्तक 3 आविसूर आनी 22 ते 27 वळींनी. तर अशें घडलें, दाविदाचे चाकर आनी योवाब वो एका टोळक्याच्या फाटीक लागले आनी तांणी तांकां लुटले आनी तांचें सामान आनी गिरेस्तकाय घेवन आयले. त्या वेळार अब्नेर वो दाविदाशी हेब्रोनांत नासलो. कारण ताणें ताका निरोप दिल्या उपरांत तो शांतीन गेल्लो आसलो. उपरांत अशें घडलें, योवाब आनी ताच्या बरोबर जे आसले ते सगळे सैनीक आयले उपरांत योवाबाक कोणें सांगलें की नेराचो पूत अब्नेर राजा कडेन आयलो आनी ताणें ताका निरोप दिलो आनी तो शांतीन गेलो. हें सगळें जालें उपरांत योवाब राजा कडेन येवन उलयतालो आनी ताणें म्हटलें, तुवें कितें केलें? पळय, अब्नेर तुजे कडेन आयला. तुवें ताका निरोप दिलो आनी तो गेलो. हें कशें जालें? नेराचो पूत अब्नेर हाका तूं वळखता, तर तुका फसोवच्या पासत तो ह्या सुवातेचेर आयिल्लो आसा. तुजे भायर ताणें वचप हें सारकें न्हय. तुवें ताका कसो वचूंक दिलो? उपरांत योवाबान अब्नेराच्या फाटल्यान दूत धाडून दिलें. हें जें कितें घडलें तें दाविदाक खबर नासलें. आनी अब्नेर परत हेब्रोनाक आयल्या उपरांत योवाब ताजेशी उलोवंक ताका घेवन कडेक गेलो आनी त्या सुवातेर ताणें ताच्या पोटाचेर इतलें ताका मारलो, त्या सुवातेचेर तो मरण गेलो. तर मोगाळ बावणान दावीद योवाबाक शिराप दिता आनी अब्नेरा पासत दूख करता. तर पळोवया दुसऱ्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 3 आविसुरांत 28 ते 39 वळीं. जेन्ना दाविदान आयकलें की अब्नेर मेलो आनी ताका योवाबान मारलो तेन्ना ताका दूख जालें. खरें पळयल्यार ताका दूख जावचें कांयच कारण नासलें. अब्नेरान खून केल्लो आसलो आनी तो दावीद आसा त्या सुवातेचेर पळोवन गेल्लो आसलो. दावीद तर हेब्रोनाक आसलो आनी हेब्रोन ही सुवात कोणाच्याय हातांतल्यान चुकोन घडलेल्या पातका पासत सुटका मेळचे पासत ती दवरलेली आसली. आयज आमकां असली सुवात देवान दवरूंक ना. एक सुवात आसा आनी त्या सुवातेचेर जर कोण पातकी मनीस पावलो आनी ताणें आपूण पातक केला हाजी कबुली दिली तर ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. मोगा बाबणान तुमी जाणात ती सुवात खंयची ती सुवात जावन आसा दोनया जेजू क्रिस्ताचें आसणें.
दोनया जेजू क्रिस्ताच्या कुडीन आमी एक जावप म्हणजे सासणाचें जिवीत आमकां फावो जावप. आमच्या जिवितांत जायत्यो चुको आमी केल्या जायत, जायतीं पातकां आमी आदारलें जायत, जायते तरेचें वायट आमी येवचिलां जाय. संवसारांत आसलेल्या सगळ्या पातकाची आमी रूच घेतल्या जायत, ताचो अनुभव घेतला जायत. तर आयज आमकां हेब्रोन ह्या सुवातेचेर वचूंक जाय. पूण हेब्रोन ही सुवात आयज ह्या संवसारांत दवरूंक ना, पूण खुद दोनी जेजू क्रिस्त हेब्रोन ही सुवात जावन आसा. ताच्या कुडीन आमी एक जावप म्हणजे आमकां सासणाचें जिवीत मेळप. मोगा भाव भयणांनो, पातकाचें फारीकपण हें मरण जावन आसा. मरण कसलें? कुडीचें? हय, कुडीचें आनी ओतम्याचें जावन आसा. पातका उद्देशीं आमकां दोनूय तरेचें मरण सोंसचें पडटा. जाका पातक ना असो मनीस ह्या संवसारांत कोणूच ना. पातका शिवाय कोणूच जल्माक येयना. देवाचें उतर सांगता सगळे पातकी जाल्यात आनी देवाचें अनंतभरीत दर्शन तांकां अणतरलां. क्रिस्ताच्या कुडी उद्देशींच आमकां सासणाचें जिवीत मेळटा, आमकां तारण मेळटा, आमकां सुटका मेळटा. आयज जर आमी पातकांत जियेत जाल्यार एक दीस मरण आमच्या दारांत उबें रावतलें. खंयचें देर? हें देर नरकाचें. त्या सुवातेर आमकां वयचें पडटलें. पूण जर आमी पातक आमचें कबूल केलें आनी दोनया जेजू क्रिस्ताक सांगलें, दोनया हांव एक पातकी, म्हाका वगोस, म्हाका शुद्ध कर, नितळ कर, तर आमकां सर्गीचें देर दोनया जेजू क्रिस्ता उद्देशीं उदकें जातलें. कारण देवान व्हड येवजण केल्ली आसा. ही येवजण ताणें तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत केल्ली आसा. आमी बरें म्हणून न्हय मोगाळ भाव भयणांनो, आमी तर पातकीच आनी पातक्या पसतूच खुद देवान व्हड येवजण केल्ली आसा. ती येवजण ताणें आपल्या पुताच्या वरवीं पूर्ण केल्ली आसा. आयज जो कोण दोनया जेजू क्रिस्ताचें नांव घेवन ताका उलो मारता ताका सासणाचें सूख मेळटलें. दूख, त्रास, संकट, लॉज, भिरांत सगळें दोनया जेजू क्रिस्तान आपणाचेर घेतलें आनी मनशाक ताणें सुटका दिली. तर मोगाळ भाव भयणांनो, आयची कार्यावळ ही हांगाच सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.